नमस्कार गोंयकारांनो, हांव मिंगेल कारवालो, आंबावले केपें आनी हांव एक नीज गोंयकार आनी हांव आरजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे पार्टीक सपोर्ट करता, कित्याक ती आमची रिजनल पार्टी, आमची नीज गोंयकारांची पार्टी. सो पयले सुवातेर हांव हो व्हिडिओ सुरू करचे आदीं हो व्हिडिओ पळयतल्यांक सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हजे काळजाची खोलायकतान. आनी आमचो सर्गेस्त दोतोर बाबजाक शिकेर हाका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका हांव सलाम मारतां. आनी तशेंच आमचो सर्गेस्त फादर बिस्मार्क हाकाय हांव सलाम मारतां. तांणी जायती जागृताय केली आनी आमची गोंय सांबाळून दवरलें. आतां तिसरो मनोज परब हांणी जायती गोंयांत जागृताय हाडली, ताका हांव सलाम करतां. सो आनी हो व्हिडिओ करपाक कारण म्हणल्यार निकी कारवालो जो सिंगर आसा कोंकणी पालकाचो, निकी कारवालोक म्हजो जबाब ताचे कांताराचो गोंय सांबाळटलो तुकाराम ह्या कांताराचो म्हजो जबाब निकी कारवालोक. तो त्या कांतारां जायतें म्हणटा, थोडें हांव ताका सांगतां की पयलीं म्हणटा तो की पोगो बील म्हणून तुमकां नाका जालें की पोगो बील गोंयकार कोण तो सांगलोलो तुमकां नाका. गोंयच्यो ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक आमची जाय सारके नीज गोंयकारांक मेळूं. तुमची पोटां दुखता, तुमची पोटां दुखता. गोंयकार कोण तो कळ्ळो जाल्यार आमकां गोंयकारांक ह्यो फॅसिलिटी मेळत बऱ्यो मेळटल्यो म्हणून तुमच्या पोटांत दुखता. ताका लागून तुमकां नाका की गोंयकार कोण तो सांगलोलें. जावं गोंयांत प्रायवेट हितून सॅक्टरांनी 80% गोंयकारांक नोकरी दिलो. गोंयकार भुरगे पोट भरीत म्हणून तुमच्या पोटांत दुखता. ताका लागून तुमी तें पोगो बिलाक सपोर्ट करनाय. असले मनीस निकी कारवालो सारके मनीस आसाय ते. दुसरें म्हणल्यार तो म्हणटा की तें भुरग्यांक रॉंग डायरेक्शन दिता. मनोज परब बाबा निकी कारवालो, हांव तुका सांगता, हांव विचारतां तुका, 2017 पयलीं इलेक्शनाक जावं ग्राम सभा पंचायत ज्यो पळय आसल्यो, ग्राम सभा जाताल्यो पंचायतीन, ते पंचायतींनी मिटिंगेक कोण वयताले, कितलीं भुरगीं वयताले, तुका आसा हिस्ट्री आसा? हांव जाल्यार केन्ना वचोंकूच ना. आनी आमगे पंचायतीक कोणूय वचना आसलो मिटिंगेक. एक बरी जाल्यार 10 ते 20 जाण जाताले. कोण मेन आसाय तेच वयताले, बाकी कोण वचना आसलो. जेन्ना मनोजान सांगिल्लें बाबा ग्राम सभा जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना वचाय, आयकाय, 4th नायट मिटींग जाता तेन्ना वचाय, बसाय थिंगा, आयकाय थिंगा कितें उलयताय तें. असली जागृताय मनोज परबान जागृत केल्या भुरग्यांक. यूथ भुरग्यांक आयज RTI घालपाक शिकल्याय. यूथ भुरगे आयज इल्लिगलिटीचेर उलयताय. तरणाटे भुरगे ते. तुवें केन्ना RTI घातल्या इल्लिगलिटीचेर? ना. इल्लिगल स्क्रॅप यार्डां जी पळय रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या भुरग्यांनी घेतलोलीं, जे इश्यू म्हादयचे, कोलाचे, डबल ट्रॅकिंगाचे, आयज ते जायत जावन काँग्रेस जावं BJP घेवन आपल्यागेले आपण इश्यू घेयल्याय हे आतां हायलायट कोताय. पूण हे इश्यू पयलीं घेतलोले RG भुरग्यांनी. दुसरें तूं म्हणटा कितें की मनोज परबान BJPक बॅक घेयली. तुका कडेन प्रूफ आसल्यार तुवें वीथ प्रूफ तुवें दाखोवचें. वीथ प्रूफ तुवें दाखोवचें मनोज परबान BJPक बॅक घेतलें म्हणून. मागीर तूं म्हणटा की विर्याटो तूं सांगता की आपूण गोंयकार भुरगो की तुमी निवडून हाडलो. बाबा तुमी काँग्रेसीन काबार केलें. काँग्रेसच्यान गोंय सांबाळपाक जायत जातालें. गोंयचो एअरपोर्ट
मोपा व्हरपाक काँग्रेसीचो हात आसा. तुमी जायती कातरां केला आसतली, जावं गोंयकार जायते बोवाळ मारले, पूण काँग्रेसीनी प्रताप सिंग राणे आनी सारदीन MP आसता तेन्ना हो पास करून हाडलेलो आनी BJPन तो घोडयलो. तुंय निकी कारवाल कितली आंदोलनां भितर चलो तूं गोंय सांबाळपाक, तुवें कितले RTI घातले, कांय घालूं न्हय. तुवें जावं RTI जर घातले जाल्यार दाखोवच्यो विथ प्रूफ. हांवें मिंगेल कारवालो आमगे केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 283 इल्लीगल जावं डुअल वोटींग कार्डां हांवें कॅन्सलेशनां घातलेलीं मुगे नांवाचेर. तुवें कितली घातलें बाबा. तुमी काँग्रेसीन आनी BJPन हिंगा घांट्यां हाडून, गोंया आमच्या घांट्यां हाडून तुमी गोंयच्या निसणटान करून उडयलें. आनी आयज आमचे भुरगे यूथ गोंय सांबाळपाक मुखार सरले, पूण तुमच्या पोटांत जवता कित्याक तुमकां तें चोरपा मेळना न्हू. आमचे भुरगे असली काम करता तें चोयन तुमची पोटांत दुखता. नोसाय कोन्ना काय बाबा. तुमको जायना जाल्यार जायना म्हूण ओगे रावाय, कळ्ळें न्हू. पूण नोसाय कोन्ना काय. गोंयची जर गोंय सांबाळटले जाल्यार फक्त RG आनी ज्यो पळय आमचे गोंयांत रिजनल पार्टी आसात तेमकां सपोर्ट करें. काँग्रेस तुमकां कित्याक जाय रे बाबा. कित्याक जाय तुमकां काँग्रेस. काँग्रेसान कितें बरें केलां सांगायचो ह्या गोंयांत. सगळें सत्यानाश करून उडयलें काँग्रेसान. घांट्यांच्यो झोपडपट्टी हें तें सगळें बोल्लें काँग्रेसान. डुअल कार्डां केलीं काँग्रेसान आनी BJPन मेळोन. आनी ही कॅन्सलेशन गायलीं RGच्या भुरग्यांनी, आमी गायलीं रेव्होल्युशनरी गोवन्स. मातशें चिंताय. आनी आनी एक म्हणल्यार मेन म्हणल्यार तूं कितें डोनेशन दीत म्हणटाय तुमी की लंडनासान जाय डोनेशन येयलें, मनोज परबान हिसाब दिलो ना. बाबा हांव एकूच प्रश्न विचारता तुका की डोनेशना वयर तूं जेन्ना तुगेलें डोनेशन कोणाकूय दिता तेन्ना बाबा हांव तुका 50,000 दितां, बाबा मिंगेल हांव तुका 50,000 दितां डोनेशन दितां तुका, तूं कितें ऑर्गनायज करता जावं कितें करता, हांव तुका 50,000 दितां. आनी हे 50,000चो म्हाका हिसाब दिवपाक पडटलो म्हूण तुवें डोनेशन दिता तेन्ना सांगपा जाय आसोता. जाल्यार तुवें डोनेशन दिलें आनी तें हिसाब मारलो, हें डोनेशन न्हू. हें तुगेलें रीण. आमी म्हणटाय कोणाकू रीण दिलां जावं तेणें रीण घेतलां हेजो हिसाब. जेन्ना तूं डोनेट कोता, उदार मनान कोता, तेजो तूं हिसाब घेयना. कळ्ळें न्हू. तेण त्या घोडे पयशे हायले आसतले, हांव ना म्हणना, घोडे तेगे पथका चुटी तो दितलो. बट डोनेशन म्हणटा तें अशें आसता की तूं एक फावट डोनेट केलें ते पयसो जे कोण डोनेट केले तो बाबा खंय उजार करता तें तेजेर आसता डिपेंड. आमी तेजो हिसाब घेयनाय. हे भाशेन तुमी हिसाब घेतले जाल्यार कोणाकूय कितें दिना काय बाबा. जावं तुमगे लंडनचे एक चॉकलेट पासून कोणाकूय दिना काय तुमी येता तेन्ना गरिबांक. आपूण ते भुरग्याक चॉकलेट दिल्ली सांगतो जाल्यार न्हू दिना काय. आनी बाबा तुवें ती चॉकलेट कितकोन खायली, तुवें त्या दुसऱ्या भुरग्याक कित्याक कुडको दिलो म्हणून तुमी हिसाब घेतले जाल्यार ती दिना काय. उपकार मागता प्लीज. हेसो डोनेशन तुमी कोणाक दिना काय. गरिबां उदीक करून गरिबां जावं कोणाकूय दिना काय. डोनेशन म्हणटा दिना काय. तुमको जर तो हिसाब घेवपा जायो जाल्यार पयलीं सांगाय बाबा आमकां आपूण हे पयशे तुका दिता, कितले जावं ते 10,000 जावं 20 लाख जावं 15 लाख जावं. तुमी जर तर अशें करून हिसाब घेतले जाल्यार ही डोनेशन दिना काय. तेका डोनेशन म्हणनाय, तेका रीण म्हणटाय. आनी हांव सगळे गोंयकारांक मागोतां प्लीज हे पाटी जें पळय आतां इलेक्शन जावचें 27 की RGक सपोर्ट कराय. यूथ ते भुरगे जावं रिजनल पार्टी आसाय तांकां सपोर्ट कराय आनी आमगे गोंय सांबाळपाक वावराय. हेज्या मुखार आनी आमगे गोंय उरपा ना. आयज लंडना आसाय ते
भाव 30-40-50 लाखांक गोडे फ्लॅट घेताय आसतले, शॉप घेताय आसतले, बट आमगे गोंयांत जे पळय भाव काम कोताय तेमकां जायना. आमची सारकी गरीबांक जायना. आमी जे पळय अदीक करून ST कम्युनिटी जे पळय आसाय आमकोड जायना इसली शॉप घेवपाक जावं प्लॉट घेवपाक आमकोड जायनाय. 15,000-20,000 स्क्वेअर मिटरान आमकां जायनाय प्लॉट घेवपाक. हे गोंयकारांक जायनाय. तुमी गोडे लंडन सान तुमी घेतले निकी कारवालो, अदीक करून हांव निकी कारवालो सांगता, पण आमकां गोंयकारांक जायनाय. हें लँड प्रोटेक्शन बील हाडलें विरेश बोरकारान, ते बाबा तुमगे काँग्रेसीन कित्याक सपोर्ट केलो ना? हेजेर तूं केन्ना उलयलो ना मरे. जावं तुमचे काँग्रेसचे आमदार निवडून दिल्ले ते 2 पाट गेले, हेजेर केन्ना उलयले नाही मरे तुमी. जॉब स्कॅम जालें इतलें, हेजेर पासून तुमी केन्ना हिशोब मागलो ना मरे तुमी. आमी टॅक्स पे कोताय गोंयकार आनी हे व्हरोन घांटियां दिताय, हेजेर तुमी केन्ना उलयले नाही मरे बाबा. केन्ना म्हूण तुमी जागृत जातले, केन्ना म्हूण तुमी आमगे गोंयची जमणी राखपाक तुमी फुडें सरतले. आमगे फुडली पिळगे गोंय म्हणून तुम गोडे रावपा न्हय. जे कोण हे निकी कारवालोचे सिंगरा सारके लंडनाक आसाय ते गोडे तुमची भुरगीं गोंयांत येवपा न्हय. कित्याक जायत जाण गोंयकार आमगेले गोंयची प्रॉपर्टी घांटियां विकून गेलो आसाय. गोंयकारांक दिले नाय तुमी, गोंयकारांक दिनाय तुमी. आमची सारकी गरिबांक 5 लाखां प्रॉपर्टी आमची सारकी गरिबांक दिनाय तुमी. तुमी घांटियां दिताय, भायली मनशां दिताय, बिल्डरांक दिताय आनी तुमी ते पयशे घेताय लंडनाक वयताय. म्हजेय बायलेन पासपोर्ट केल्या, बट आमी लंडनाक वचपा न्हय. जावं आमी हांव म्हज्या जिवितान हांव वचपाक ना. हांव वचपा मेळटा म्हाका पोर्चुगीज पासपोर्टीचेर, बट हांव वचपा ना, म्हाका नाका. म्हज्या भुरग्यांक म्हाका गोंयांत दवरपा जाय आनी हांव गोंयांत रावतलों. फुडें आतां हांव पोटा लागून भायर सरलो आसा आनी 5 वर्सान हांव गोंयांत गेलो म्हणटकूच गोंयांत आसतलों. म्हाका गोंय सोडून वचपा नाका. बट तुमी जायते जाण गोंयचें सत्यानाश करून तुमी भायल्यांक विकून गेले. सो एसो कोन्नाकाय प्लीज. गोंयकारांकूय दवरें बाबा. आनी तुमकां जात जाल्यार सगळे कोण लंडना आसाय जावं पोर्चुगीज पासपोर्ट करून जे कोण गोंयची प्रॉपर्टी विकून वयताय तेमकां सांगता, प्लीज जात जाल्यार गोंयकारांकूय विकाय तुमगे प्रॉपर्टी, भायल्यांक विकनाकाय. आनी विकताय जाल्यार गरिबांक विकाय. मातशें तुमची पोटा मातशें चिमटे कडेन 1 लाख उण करें आनी जाता जाल्यार गरिबांक कोण 5 जाण भाव आसाय ते घेवपा मुखार सरताय. तेमकां प्रॉपर्टी नाय, तेमकां मातशें दियाय. गोंयकारांक हेल्प कराय, घांटियांक नाकाय. आनी एक सांगता तुमगे निकी कारवालो काँग्रेसी वडवीक सांगता तूं. काँग्रेसी जे पळय हावजींग बोर्ड हाडले ते एक्चुली तेजे हिस्ट्री कार्ड दाखयता. ते गोंयकारांक हाडले, गोंयकारांक 5 जाण भुरगे भाव आसाय, 4 जाण भाव, तेमकां प्रॉपर्टी आसनाय. ह्यो प्रॉपर्टी अलर्ट गोंयकारांक जाल्ल्यो. तुगेले काँग्रेसीनी काबार केल्यो, ह्यो घांटियां दिल्याय. एक तरी तुमी 2% पासून हे हावजींग बोर्ड 2% पासून हावजींग बोर्ड काँग्रेसीन जोरी तर जावं BJPन गोंयकारांक दिल्याय जाल्यार तुवें सांगचें आनी कातार करून नाजाल्यार म्हाका ह्या व्हिडियोचेर रिप्लाय करचो. प्लीज हात जोडून मागता निकी कारवालो कडेन आनी आमगे समेस्त गोंयकारां कडेन हे पाटी रिजनल पार्टी सपोर्ट करें. काँग्रेसी मानाकाय जावं BJP हाणाकाय, आम आदमी हाणाकाय जावं TMC हाणाकाय. जात जाल्यार गोंय सांबाळया, एकवटान रावन फूट घालनाकाय, कुल्ली जायनाकाय. प्लीज आमगे गोंयकारांक संवय आसता कुल्ली जावपाची, कुल्ली जायनाकाय. एकवटान मुखार सरया आनी एकवटान आमगे गोंयकारांच्या हातीन दिवया. आमकां भायली नाकाय, दिल्लीकार नाकाय, पुरो आमचे राजवट चलयली ती पुरो. आतां आमी गोंयकार कोण ते दाखोवया. प्लीज काँग्रेसीन केलें तें पुरो, BJPन केलें तें पुरो आनी आमकां नाका. प्लीज हात जोडून मागता समेस्त गोंयकारां कडेन आमचे रिजनल पार्टी सपोर्ट करया आनी गोंय राखूंक फुडें सरया. देव बरें करूं. हो म्हजो व्हिडियो पळयतल्याक आनी अदीक करून हो व्हिडियो निकी कारवालो पावयचो तुमी शेअर करून. आनी हो व्हिडियो पळयतल्याक सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.